नमस्कार, पोया अपडेट खबरो. चिखले पंचायतीच्या मिनिट बुकांची पानां चोरपाच्या केशीक वेगळेच मोडन. पुलिसांनी बीडीओ ऑफिस, चिखली, सांकवाळ आणि माजोड्डे पंचायतीच्या कार्यालयांचेर घाल्यो धाडी, डॉक्युमेंट जप्त. सचिव चेतन देसाईन म्हणले जीसीएचे कायदे नेम, चेतनाचेर कारवाय करची म्हणून जीसीआयच्या व्यवस्थापकीय समितीच्या वांगड्यांची मागणी. बाळूचेरी फोग, बाळू आणि चेतन बसकेक नाच. तिळारीच्या कालव्याचे काम सुरू, गोंयाक उदक 2-1 महिने बंद. साळ आमठाणेसावन पर्यायी व्यवस्था, कालव्याचे काम बाबत पायपलाईन फुटली, बार्देशांत शुकशुकाट. सनातनाच्या साधकांक मारपेटीच्या प्रकरणात फोंडे पोलिसांनी टेम्पो ड्रायव्हराक धरलो. कवळेच्या दोगा तरणाट्यांक पोलिसांनी आपयल्ल्यान गावात बोवाळ, जखमी साधक हॉस्पिसियोत. आणि आयएसएलात फातोडेच्या एफसी गोवाचेर एथलेटिको कोलकाताचे जैत. सांतोसाच्या गोलान एफसी गोवाची लीड, लोबोच्या 2 गोलांचेर कोलकाताक जैत. गोवाक 3 मॅचींनी 21 पॉइंट. संदी वगडायल्ल्यान हल्ले, कोलकाताच्या कोचान पिरिसाक मारली मूठ. एफसी गोवाचो कोच जिको पिकार, कोलकाताचो कोच म्हणटा फुटबॉलांत अशें घडटाच. खबरो विस्तारान. चिखले पंचायतीच्या मिनिट बुकाची पानां चोरपाच्या केशीक आता वेगळाच मोडन लागला. वास्को, मुरगांव आणि वेर्णा पुलिसांनी बेरेस्तारा बीडीओ ऑफिस, चिखली, सांकवाळ आणि माजोड्डेच्या 3 पंचायतीच्या कार्यालयांचेर एकाच वेळार धाडी घालून बरेच डॉक्युमेंट जप्त केले. हायकोर्टात सांकवाळ पंचायती आड चालू आशिल्ल्या केशीत ॲडव्होकेट जनरलाक दिवंक म्हणून ह्या 3 पंचायती कडच्यान मोहिनी हळणकार ह्या बीडीओन दरेकी 25,000 मागिल्ले, तिका निलंबित केल्या. वास्को, मुरगांव आणि वेर्णा पुलिसांनी बिरेस्तारा, मुरगांव बीडीओ ऑफिस तशेंच चिखले, सांकवाळे आणि माजोड्डा पंचायतीच्या ऑफिसाचेर एकाच वेळार धाडी घालून कांय महत्वाची कागदां जप्त केली. 15 तारखेक आमकां विलेज पंचायत चिखलेचो सेक्रेटरी फळदेसाय हांणी कंप्लेंट दिली की त्यांच्या प्रोसिडींग बुकांतले 2 पेजी पिजून गेले. तेणी पयलीं अननोन मनशाचेर दिल्ली आनी तेजे उपरांत तेणी 1-2 दिसांनी दुसरे दिसा 1-2 दिसांनी आनी एक कंप्लेंट दिली की वेरीन तेणी बीडीओचें नांव सांगलें, बीडीओ मार्मुगोवा. आनी त्या प्रमाणे आमकां आनी खूब तेणी फर्दर डिटेल्स दिली आमकां पर्टेनिंग टू दॅट केस. तर ताका लागून आमी आतां सायमल्टेनियसली सगळ्या चिखले पंचायत ऑफिसान सर्टन डॉक्युमेंट्स अटॅच करपाक एक टीम गेले. सिमिलरली माजोड्डा पंचायत आनी आमची एक सांकवाळे पंचायत आनी हांगासर बीडीओ ऑफिसान आमकां जे डॉक्युमेंट जे इनवर्ड आनी आउटवर्ड रजिस्टर एक ना जालां म्हटलें तेंच्यांनी, ताका लागून आमी हें सर्च मारलें. या प्रकरणातली दुबावित आरोपी मुरगांवची बीडीओ मोहिनी हळणकाराक ह्या आदींच निलंबित केल्या. माहिती हक्क कार्यकर्तो नारायण नायकान हायकोर्टात PIL घातिल्ल्यान हे प्रकरण निर्माण जालां. एजीची फी दिवंक जाय म्हूण बीडीओन 3 पंचायती कडल्यान दरेकी 25,000 मागिल्ले अशें नारायण नायकान सांगलें. व्हिडिओन हांव कितें केलां, टॅक्टीक आपली यूज केली आनी तितूंत तांकां इनवॉल्व करून घेतले आनी तेंचे कडल्यान ते पयशे हडप केल्ले आसा. पण जी वास्कोची मार्मापा तालुक्याची जी व्हिडिओ आशिल्ली तेणी ते आपले तकलेन पयशे यूज केले आनी एजीचे फ्रॉड लेटर तयार केलें आनी ते लेटर जेन्ना म्हाका आयटीआयचे इन्फॉर्मेशनाचे गावले तेन्ना हांवें ते सगळे नदरेक काडून दिलें मिडियाच्या तुका. आनी तेन्ना तेजेर रावता सगळो इन्क्वायरी जो प्रोसेस चालू आसा तेजे वयल्यान आतां इन्क्वायरी प्रोसेस चालू जाल्लो आसा. मुरगांव बीडीओ कार्यालयांतलो इनवर्ड आउटवर्ड रजिस्टर ना जाला. ह्या प्रकरणात कांय अधिकाऱ्यांक अटक जावपाची शक्यताय आसा. प्रुडंटा खातीर वास्कोच्यान दिशांत परब. गोंय क्रिकेट संघटनेच्या व्यवस्थापकीय समितीक कळय नासतनाच सचिव चेतन देसाय जीसीएच्या वतीन कांय गजाली भायलेभार करपाक लागला म्हणून ताचेर कारवाय जावंक जाय म्हणून बिरेस्तार जाल्ल्या बसकेंत थारला. समितीच्या बसकेंत वांगड्यांनी अध्यक्ष बाळू फडकेचेरूय बरोच फोग काडलो. बाळू, चेतन आनी तांचे बरे मागपी बाकीचे वांगडी बसकेक दिसले ना. कांय महत्वाच्यो गजाली ह्या बसकेंत थारल्यो. Reply filed by Honorable Secretary Shri Chetan Desai on behalf of GCA to show cause notice served by SAG on GCA and petition filed in High Court of Mumbai at Panji for staying the investigation order are authorized and whereof permission or information of managing committee members. Therefore, all members present in the meeting has demanded strict action against him
for bypassing and ignoring the bylaws of the association. See, this is secretary one thing, ताची speciality आहे. Chetan Desai, so-called administrator, has never completed his term. Never. History has shown he has never completed his term as a secretary. First, he was sacked by Vijay Chowgule that time. Then he was sacked by Dayanand Narvekar last time because of precisely same thing. कित्याक ताणें 4 प्लेयर खेळयले आनी 5 लाख फायन मेळिल्ली का ते कर्माचे ॲडमिनिस्ट्रेशन करतात. बाळू जेन्ना सांगता की ही विल गो टू द कोर्ट, देर इज अ स्कॅन्डल इन द सांगें ग्राउंड. I don't think it is anything in that. When the ground was purchased during that past committee, he was the vice president and he was sanctioned. He was there for in that meeting. So तेन्ना ताणें ऑब्जेक्शन घालपाचें. हे फक्त लोकांक दिशाभूल करपाची. गोवा रणजी ट्रॉफी टीम आनी मडगांव आनी पणजी आनी हे जे पयलीं हे जाताले पळय कोटा सिस्टम तो बंद केल्लो. हे 50,000 अजून पसून प्लेयरांक पावना. आनी एवरी टायम बाळू फडके, हांव नांव घेवन सांगता, बाळू फडके ओपोजीस दिसते. प्लेयरांक कितें दिवपा जाल्यार ओपोज करता, क्लबांक कितें दिवपा जाल्यार ओपोज करता. प्रत्येक फाटी ताका प्लेयर क्लबाचे प्रेसिडेंट आनी सेक्रेटरी हांगा आयिल्ले नाका. तो म्हणटा हांगा आपूण तांकां कित्याक दाखयता तुमी की आमच्या जीसीएन कितें आसा तें. इन्व्हेस्टिगेटींग ऑफिसरान सपोज कितें दिलें आनी ताजेर तांणी दे हॅव रायट टू अपॉयंट अ फायनान्शियल ऑडिट. इतकेच करूं शकतात ते. दे कॅनॉट इंटरफियर इन अवर डे टू डे अफेअर. So they say that you handle your situation. Take account of our expenditure, what they are giving us. I mean already, but we have informed them that अशी committee यहाँ आसा त्या आसा. But I think 27th will be a very important date for us. Court and High Court and कितें जाता ते पळोवपाक. कित्याक even म्हज्या हाज्या प्रमाणे CBI also is interested in this because CBI is investigating the probe between income tax officer and आमचे हे so called वयले bosses म्हणजे बाळू आणि चेतन. तिळारीच्या मुखेल कालव्याचे काम सुरू जाल्ल्यान गोंयाक उदका पुरवण 2 म्हयने बंद उरतली. दुरुस्तीच्या कामाक 2 म्हयने कालवो बंद उरतलो. ताचो परिणाम उत्तर गोंयच्या उदका पुरवणेचेर आनी भोंवतणच्या शेताफाटांचेर जातलो. तिळारीचे अधिकारी म्हणटात कालव्याचे काम दर वर्सा करचें पडटा, नवें न्हय. हे 2 म्हयने लोकांक उदकाची वेवस्था साळ आनी आमठाणे धरणांतल्यान जातली. कालव्याचे काम साप्प बाबत जाल्ल्यान खावटी पडून उदक पाझरता म्हूण गोंय पयलींसावन बोवाळ मारीत आसा. बाबत कामाक लागून तिळारीचे कालव्याचे काम वर्सान वर्स करचें पडटा. कालवो 17 सुवातींनी फुटून पाझरता. पावसा उपरांतूय अंदू हें काम सुरू जालां. कामाक लागून हो कालवो परत 2 म्हयने बंद उरतलो. कालवो बंद उरिल्ल्यान उत्तरेंतले बार्देस, पेडणे, दिवचले तालुक्यांतले उदका पुरवणेचेर परिणाम जातलो. लोकांक उदकाक त्रास जावचो न्ही म्हूण अधिकाऱ्यांनी साळ आनी आमठाणे धरणांतल्यान उदकाची वेवस्था करपाचें थारायलां. WRDचे अधिकारी सध्या साळांत वचून पर्यायी वेवस्थेच्या कामाक लागल्यात. त्या भागांत दिसाक 100 MLD उदक लागता. सध्या 2 कडच्यान उदकाची पर्यायी वेवस्था केल्या. आमठणेचे 35 MLD उदक नाल्यांतल्यान अणजुणेच्या बंदाऱ्यांत सोडून ते थंयच्यान पंप करतात. दुसरे वटेन आमठणेचें उदक पायपलायनींतल्यान साळ न्हंयत सोडून न्हंयची पातळी वाडयल्या. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर लौकीक शिलकार. घेवया एक विराम.